आज जे आम्ही हांगा वत खाता ते बऱ्या गोष्टी खातीर वत खाता, कारण सरकाराक दाखोवन दिवंक जाय की आमी एकठांय आसा आनी आमचें जें म्हणणें आहा तें आमी सगळे एक जावन हें म्हणणें सरकाराच्या कानार घालपाची गरज आसा. मोपा जो मुद्दो आहा तो मोपा मुद्दो उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयचो मुद्दो न्हय. खंय तरी एक दाखोवपाचो प्रयत्न चालू आसा की मोपा हो दक्षिण गोंयचोच मुद्दो म्हणून. हो गोंयचो मुद्दो, जो मुद्दो गोंयच्या आयडेंटिटीक लागता आनी म्हणून आमी हांगा जमल्या. हांगा आमचे लोक आहा, मानेस्त आहा, जाणी हाचेर अभ्यास केल्लो आहा. तांकां तुमच्या मदीं रावन कितें सांगपाची गरज आसा, हें जें म्हणणें आहा तें लोकां मदीं पावोवपाची गरज आसा. तेन्ना हांव आनी चड वेळ घेना. पयलो आमचो उलोवपी